सच्चे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जाणेकल्याक म्हणटागे लेवी शास्त्रांत 22:20 वळी 9 आमकां म्हणटागी हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. हे घडये सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताचे वर्त्या बासोवण्या खातीर ताका आमी स्तुती करया ताका आमी दिनवासया ताका आमी होगोळसया कित्याक ताणें बसयल्ले ते हर एक दीस आमच्या जिवितांत तो करतालोच. हर एक दीस तो आमकां राखून व्हरता हर एक दीस तो आमकां सांबाळून व्हरता ताच्या मोगा थंय तो आमकां एक कन्न दवरता. ताच्या वर्त्या बसोवण्याक आज आमी ताका अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या सकाळीच्या वेळार वर्ती एक बसोवणी आमकां देवाचे तर म्हणटा की पळया हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हर एका दिसा ताची कृपाळ दिश्ट आमचेर तो वतयते आसा. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. हर एक दिसा तो देव आमकां फळां बरीत करता. हर एक दिसा तो आमकां राखून व्हरता. त्या खातीर वळी 6 म्हणटा की हांव तुमच्या देशांत शांती दितलो. खंय रावताय त्या सुवातेर त्या जाग्यार हांव तुका शांती समाधान लाभयतलो. कित्याक सगळी तुजी खंत बेसारां इरारें हांव पयस करतलो. परतून लेविटिकल्स चॅप्टर 26:13 म्हणटा की हांव तो सर्वेस्पो तुमचो देव जाणें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडलेली आनी तांच्या गुलामपणांतली सोडयलेली. ताणें तुमचेर घाल्ले जू हांवें मोडला तुमचेर घाल्ले जू हांवें मोडला आनी तुमी तुमची तकली नीट धरून चलाशी केला. तुमची तकली नीट धरून चलाशी. 13 वळी कडेन वाचया आमी. हांव तो सर्वेस्पोर तुमचो देव जाणें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी तांच्या गुलामपणांतली सोडयिल्ली आनी त्या सगळ्या गुलामपणांतली सोडयली. ताणें तुमचेर घाल्ले जू हांवें मोडला. सगळे जू आज मोडला मुखार. आनी तुमची तकली नीट धरून चलोवंक केला. आज तुमची तकली नीट धरून चलाशी केला.
तुम्ही तकली बागोवची गरज ना तुमची तकली नीट धरून सलाशास केला परतूर म्हणटागी हांवें कालच सांगलें जफानिया 3:18 म्हणटागी तुजी निर्भागपण हांव पयस केला निर्भागपण ताची लस तुका आणखी बगूंक पडची ना तुजें निर्भागपण दिसान दीस येवची इराराय बेजाराय असले वाटची आमी हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो ताची लस तुका आनीक बगूंक ताची लस तुका आणखी बगूंक पडचीच ना आणखी बगूंक पडचीच ना कित्याक हांव तुजो देव तुका सांबाळटलो तुका राखतलो तुजो मोग करतलो वळी 15 पळय तेंस आमी वळी 15 पळय तुजेर पडलेले फर्माण तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला सर्वेस्परान पयस केला जे तुजेर फर्माण आयला म्हूण तूं चिंताय ते सगळे सर्वेस्परान पयस केला म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक घडी आमी खंतीन दुकान इरारें त्यास अस्कत कारण बुडच्या बदला आज उतार देवाचे म्हणटागी तुजेर पडले फर्माण हांवें पयस केला ते फर्माण आज आनी जैत वरचें ना हर एक फर्माण हांवें पयस केला मुखार तुज्या दुस्मानाक ताणें पाटी धांवडयल्या तुज्या दुस्मानाक कोण एकलोसो देवसा हर एक घडी आमकां तो नाट्टा पातका कारण करता देवाच्या मोगांत आमकां पयस व्हरता तो जावं सा दुस्मान देवसार उतार पळय परतून वाचया तुज्या दुस्मानाक ताणें पाटी धांवडयल्या तुज्या दुस्मानाक ताणें पाटी धांवडयल्यात इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुजे मदें आसा इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुज्या मदें आसा तुका सांबाळटा तुजो मोग करतलो देव तूं राखून व्हरतलो देव तुका सांबाळटलो देव तो तुज्या मदें आसा परतून म्हणटा की आमकां देवाची तर पळय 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 म्हज्या लेविटिकल्स चॅप्टर 26:3 आमकां पळय म्हणटा की म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जे आसत जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुम्ही पाळशात जाल्यार वळी 4 म्हणटा की हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो भूंय आपली फसल दिताली आनी रूख आपले फळ दिताले आज देवाची उतर म्हणटा की आमकां हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो हांव तुमकां राखून व्हरतलो हांव तुमकां सांबाळून व्हरतलो वेळार कितें गरज आसा ते हांव तुमकां फावो करतलो म्हजे उपादेश पाळा आनी म्हज्या सांगात तुमी रावा हे घडीभर सुम्या अर्घ दिवया वाकणया ताका दिनवासया आयच्या दिसा खातीर आमी ताका स्तुती करया आमी ताका होगोसया कित्याक आज आमच्या जिवितान करचे केल्ल्या सगळ्या बेसावां खातीर ताका आमी स्तुती गायनाद्वारे अर्घ दिवन म्हणटा आसतना आनी त्या सुम्याक आमी स्तुती करया जेसू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें जेसू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो कोरो भूंय आकाशोरो सुम्या भूंय आकाशोरो मोकळसाण पेटो आसो सासण पासो तुरो मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो कोरो भूंय आकाशोरो सुम्या भूंय आकाशोरो मोकळसाण पेटो आसो सासण पासो तुरो जेसू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका ना कांय उणें जेसू म्हजे खाण आनी तोच म्हजो त्राण जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो खोरो भूंय आकाशोरो
सोम्या भुई आकाशोरो मोकळ जावन पेटोन आसो सासण पासो दुरो हांवें मिल्या उलयताना मुंबयचो हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या घोवाक लास्ट म्हयन्यांत 3 फावटी ICUंत एडमीट केलें. एकदम सिरियस जावन किडनी फेल्युअर जावन डायलिसीस जालें, हार्ट फेल्युअर जालें, मस्त ताका प्रॉब्लेम आसले. डिवायन मर्सीच्या मागण्या वरवीं बऱ्या तरेन बऱ्या भलायकेन चलून घरा फाटी आयलो डिस्चार्ज जावन. अर्गांनी होगळाप देवाक. इतली हांव देवाक अर्गांनी टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक सॉरी म्हणटा. डिवायन मर्सी टिमाक थँक्यू. ह्या डिवायन मर्सीचे मागणें आयकूंक सुरू करीत हांव. आमच्या घरान हर एका विशयान मस्त बरेपण आसा, भलायकेंत हर एका विशयान, हर एका विघ्नान वरान जेजू आमकां राखता. थँक्यू लॉर्ड, प्रेज यू लॉर्ड, एडोर यू लॉर्ड, लव यू लॉर्ड, ग्लोरिफाय यू लॉर्ड. डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं. हांव कोडयाळतान उलयतां. देवान म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव काळजांत अर्गां दितां. हांव म्हज्या पुताची साक्ती कुशी व्हरतां. म्हज्या पुताक एग्जामा वेळार हांवें प्रकाश ब्रदरा पिटिशन घाल्लें. ताचे खातीर तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव सदांच 3 वरांच्या आराधना वेळार हांव मागून आसली. आतां म्हजो चरको बरे मार्कान पास जाला. त्या खातीर हांव देवा काळजांत अर्गां दितां. तशेंच आनी एक दुसरी टेस्टामनी दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या पुताक राग येतलो, सांगलें उतार आयकनातलो, आवय बापा कडेन रागार रावतलो. आमी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. तें सदांच हांव देवा कडेन मागून आसली. आराधनाच्या वेळार मागून आसली. आतां म्हजो पूत आवय बापायचे उतार आयकता. आवय बापाय कडेन बरें करनासा, राग करिनासतना सांगिल्लें आयकता. येदे व्हडले उपकार आमच्या जिवितांत देवान आमकां गेल्ल्या खातीर हांव काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमयान जेसू, वगळाप तुका सोमयान जेसू, वंदन तुका सोमयान जेसू, आराधन तुका सोमयान जेसू. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक आनी तेय आसल्या हेज्या भावांक सदांच आमच्या मागण्या तांचे खातीर हांव सदांच मागतां. 5 बसोनी ह्या सकाळच्या वेळा आमी जाणेकले उसाऱ्याने म्हणया. लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. अकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. देश संडल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. साम चॅप्टर 146 वर्स 8. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता, बागोवन गेल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंत असो मोग करता. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22. तांकां भियानाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून झुजतलो. सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून झुजतलो. मार्सेल मेंडोन्सा ह्या भावाची अपूर्वेची टेस्टमनी आज आयकूया चिकमंगळूर आणि दिल्ली टेस्टमनी. आनी देवाक अर्घ दिवया. हर एक टेस्टमनी आयकत आसतना ताका आमी स्तुती करया, कित्याक तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. कित्याक हर एक वेळा साम 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून तो आपल्या भुरग्यांक बरेपण लाभयता आनी सगळ्या अनवरांतून तो आमकां निवारता. त्या खातीर हे टेस्टमनी आयकत आसतना त्या सोम्या अर्घ दिवया वेळार. म्हजें नांव मार्सेल मेंडोन्सा. हांव होमजूर मेरामा जालोय. हांव कठीण सोऱ्याक वळख जाल्लो, मस्त सोरो पियेतलो. म्हाका तांतल्यान भायर येवंक जायनासलें. म्हज्या पाद्रा पाडो होमजूरच्या म्हाका हांचो एडमीट करून म्हाका बरो केलो. ताका पयल्यान देव ताका बरी भलायकी दिवन दी म्हणून मागता. आनीक म्हज्या पांयाची गांठ सुजून इतली मोठी जावन ताचो उदक भरलेलें. हांव कांगनाटी आस्पत्रेंत एडमीट जालो. डॉक्टरान म्हाका ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. देवाचें उतार वडाप गॉड ब्रदर प्रकाशाक धाडलें. ताणें म्हाका किर्तन 119 113
130 आणि 4 आणि 130 आणि 5 म्हाका धाडले हांव ते परचून रिपीट करतलो. म्हज्या पांयाची गांठ मस्त गुण जाली. देवाक हजार अर्घांचा काळ जावन प्रकाशाच्या टिमाक हांव आभारी जावन आसा आनी देवाक हांव चिरारुणी जावन आसा. देव बरें करूंक मागता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Worship you, Jesus. Adore you, my Master. Hi, I'm Ruth Anara Rodriguez from Kuwait, and I would like to give a testimony on behalf of Priscilla. Priscilla had tuberculosis. There are 2 children in the house. She thought it would spread to them. There was also a 3-month-old baby. They kept her away from the other 2 kids so that the baby doesn't get affected by it. After diagnosed, the first report, it came positive. But Priscilla had faith in the Almighty. Priscilla sent the petition to Brother Prakash, and Brother Prakash gave her the word of God. She repeated the word of God continuously. Her faith at God has changed the report, and the report turned into normal. We thank you, Jesus. We praise you, Jesus. We worship you, Jesus, and we adore you, my Master. We thank Brother Prakash and his team for praying for her. Thank you, Jesus. Mark chapter 2 verse 1 to 12 इकडे आम्ही आल्या देवाची तराज आम्ही थोड्या दिसा उपरांत जेजू कपरनाम पाटी आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हे आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना 6 जाण एक आरीघराक ताचे सरशी उखलून हाडून आयले. पूण लोकांचे खेटे निमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसल्या कडेन घराचे पाके सोडून उक्तें केलें आनी आरीघराक तो न्हिदून आसल्या हांतुरणां समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. आरीघराक वयर तावन ताणें सकला देंवयलो. तांचो भावार्थ पळया. आरीघराक 4 जाणां उक्काल हाडले. कोणेय उक्काल हाडले आनी ह्या आरीघराक त्या भितर व्हरूंक जागो नासल्या कारणान खातीर पाके सुटयले. पाक्याच्या मोदल्यांतल्यान ह्या आरीघराक त्या सुवातेर दवरले. उतार म्हणटा की म्हज्या आयसाया चॅप्टर 26 verse 4 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी काडाप जावन आसा. प्रत्येक 4 जाणां 4 जाणां व्यक्तींनी आरीघर हाडटा आसतना त्या सोम्याचेर पूर्णपणे विस्वास दवरलो आनी सोमी करतलोच म्हळ्यार भावार्थान ह्या आरीघरां ती घेवन आयली. लोकांचो जमो पळोवन पाटी व्हरूंक ना तांणी. लोकांचो जमो पळयल्या तक्षण भितर अवकाश ना. ताच्यान की पयलीं आयली पिड्याघरा भायर रावला जांफरो. लोकांची खिटी ती कोणूय कोणाक तें पळयनातली जांफरो. ह्या आरीघरा भितर असो चान्सच नातले. त्या खातीर शिदा पाक्यार गेली ती आनी पाके ताणें सुटयलें. त्या भावार्थ पळयल्या द्वारी जेजून ह्या आरीघरा म्हळें उठ तुजी पातकां बोगसलां. उठ आनी चल तुजे हांतुरणांनी. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू. उतार म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 26 verse 11 सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर. सदांच त्या सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. परतून म्हणटा की पळय आयसाया चॅप्टर 12 verse 2 आयसाया चॅप्टर 12 verse 2 एकडे वाचया आमी. वय देव मुजे तारण. कित्याक देव मुजे तारण. हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंचो ना. कितेंय जावं दी कितेंय येवं दी खंयचे संकश्ट अनवरां इराराय बेजाराय अडकळ वाट्यावर येवं दी हांव भियोंचो ना. पळय परतून वाचया. पूण पळय वय देव मुजे तारण हांव ताचेर विस्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंचो ना. कित्याक सर्वेस्पर मुजे बोळ आनी म्हजें गायन तोच जाला म्हजें तारण. सर्वेस्पर म्हजें बोळ म्हजें गायन तोच जाला म्हजें तारण. त्या खातीर भियोंचो ना खंयचे वस्तूक. परतून पळय देवाचें उतर म्हणटा जेरेमिया चॅप्टर 17 verse 7 to 8 एकडे वाचया आमी. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. साम चॅप्टर 1 verse 1 ते पळयलें वय जाल्यार भोव अपूर्वेन आमकां सेम उतार थंय आमकां मेळटा. साम चॅप्टर 1 verse 1 पळय आमी एकडे 1 2
3 त्या सुद्धा पळया जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे जो मनीस कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना आणि पातक्यांची वाट धरिना आणि पातक्याच्या अधर्माच्या मोस करतल्याच्या आणि वाईट वनवण्याच्या वाटेर चलाना बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांचो बघा सर्वेस्पराच्या उतराचो धर्मशास्त्राचो संतोष धर्मशास्त्रातही देवाची उतरा ते संतोषता पवित्रपणाची येता आणि दीस राताचे धर्मशास्त्र नियाळटा दीस राताचे उतार धर्मशास्त्र ताचे उतार नियाळटा तो भागी तो मनीस भागी कित्याक तो वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुका सारको ताची पाळा उदका लागी आसा ताची पाळा वळा लागी आसा वळान वळच्या उदका लागी आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमची भावार्थाची पाळा देवाच्या मोगा लागी वंदवान आसूंक जाय आज न्हय कितल्या पडे म्हणल्यार मोगाचे आमी निराशपणान आसता कितले मागचे कितले मागल्यार सेम कांयच जायना कित्याक देवान आमकां सण सोडला थीर रावा हर एक घडी आमी थीर रावया खंडीत आमी जैत जोड घेतल्या हर एक घडी आमी पातयेणी दवरया त्या सुम्या लागीं तो जैत वंसा ताणें जैत वेला सगळ्या संवसाराचेर त्या खातीर त्या सुम्याचेर आमचे पूर्ण पातयेणी दवरता आसतना हर एक घडी देवाची तर आमकां म्हणटा की म्हज्या नांवान जे कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटलेंच आनी मेळ्ळ्या शिवाय रावचेंच ना कित्याक हांव तो देव तुज्या हर एक समस्ये तुजी गरजो तुजी राराय तुजी बेजाराय समजोंक शकतलो जावन आसा परतून पळया प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6 कडेन पळया प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 to 6 कडेन पळया आमी सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजेच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका पूर्ण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी केदाळाय निराश जालो ना त्या तुज्या बुद्धवंतकायेचेर विश्वास दवर नाका पूर्ण तुजो भरवसो त्या सर्वेस्पराचेर दवर पळय जॉन चॅप्टर आमकां 16 वर्स 33 म्हणटा की म्हजे ते तुमकां समाधान मेळचे खातीर संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजारें आसतलें पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचें जैत वेला ह्या संवसारांत इराराय पिडा अस्कतकाय असमाधान अडकळ्यो बेजाराय आसतलीच हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला हांव जैतेवंत जावन आसा हांव तुजो सडवंदार जावन आसा हांव तुका बाचाव करतलो जावन आसा हांव तुका निवारतलो देव जावन आसा सगळ्या विघ्नांत हांव तुका सुटका लाभयतलो हांव जावन आसा त्या खातीर संवसारांत तुमकां खंत बेजारां आसतलीच पूण तुमी धैर्य घेया आज म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे दिसा येवच्या समस्या जावं दी कश्ट जावं दी इरारे जावं दी बेजारे जावं दी आमी ह्या वस्तूचे सुम्या जैत वेला आमी जैतवंताची भुरगीं जावन आसा पळय परतून साम चॅप्टर 62 वर्स 8 म्हणटा की परजे सदांच ताचे विश्वास दवर ताचे मुखार तुजें काळीज उगड कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो पळय परतून वाचचे आमी परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर ताचे मुखार तुझे काळीज उगड कोणाच्या मुखार ताचे मुखार तुझे काळीज उगड कोणाच्या देवाच्या मुखार ओन्ली त्या सुम्याच्या मुखार तुझे काळीज उगड खंय उगड आज फसोवन पडा नाका म्हज्या मोगाचे न्हू पोरसे घडली घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता एक व्यक्ती एका दुकानांत एक बैण दुकान चलोवन आसलें आनी ह्या दुकानांत एक व्यक्ती सदांच येतालो आनी कितें आदार दितालो हेल्प करतालो आनी कितें ना कितें गरज आसा तें तो फाव करतालो आनी विशय अशें जाले की तो म्हणून की पळय हें दुकान कितें आसलें इथे हांव तुका बऱ्यांतले बरी विजा कारण तुका हेल्प करूंक शकता पळय इस्रायलांत मस्त लोक येता और इस्रायल 20-25 पळोवंक पडटा हांव सगळें हेल्प करता ते स्टार्टींग 5 लाख भरला पुरो उरले हांव ते सांगून पुरा सटिंगन पुरा सगळें करयत दिसता म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीन पातयली आनी 5 लाख दिली 5 लाख दिवन त्या व्यक्तीची खबर ना खंय तो सोदून गेली तेजे घराव्यात गेली घरा गेली घरची म्हणटा तो आमच्या हांगा तो रावना कित्याक तो खंय एके फावटी घाटार आसता आनी फावटी बँगलोर आसता आनी फावटी आनी खंय आसता म्हज्या मोगाची ते लांब स्टोरी हांव तुमकां मोटवेकान सांगता कित्याक ही भयण म्हणटाली ब्रदर तूं केदाळे येतलो हांवें केदाळे तें घर खंय म्हूण विचारूं ना
हांव केदाळ येतालो तो आनी बरेंकन उलयतालो आनी जायते फावटी मागण्याच्या विशयांनी सांगतालो तूं माग देव तुजे कश्ट परिहार करता बरेंच उलयतालो बरें उलोवन उलोवन हांव फसली ब्रदर ताचेर पातयेणी दवरली म्हजे एक जायते समस्या आसले म्हजे काळीज ताच्या मुखार उक्तें केलें तूं केदाळे म्हणटाय तुजें मागणें आयकत हांव तुजें काळीज देवाक दी देवा मुखार मात उक्तें कर हांवें ह्या व्यक्ती मुखार उक्तें केलें 5 ताक गेले ब्रदर म्हजे कश्टांनी आसा हांव दोळ्यांतले दुकां घालून रडटाली वय म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कळीत ना जायते फावटी आमची काळजां मनीस संवसारार उगडता संवसार आमकां घात करता संवसार आमकां मोस करता कितली भावणी ह्या दिसांनी चीट जावन आसात अकावंट नंबर शेअर करता जावं फ्रो आनी कितें मागात हर एक सकाळी देवा लागीं मागा जाणवायच्या सोम्या जाणवायन म्हाका बोर जाणवायच्या पवित्र आत्मा मुझे देवोने वायट तोंड म्हाका निवार अस्कत कर म्हाका सुटकाला भय पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानान म्हाका बोर तो पवित्र आत्मो तो गायड करतलो लीड करतलो आनी आदार दितलो त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां परचे सदांच ताचेर विस्वास दवर परचे सदांच तुज्या देवाचेर पूर्ण विस्वास दवर दुसरे पॉयंट ताचे मुखार तुजें काळीज उगड सिर्फ देवाच्या मुखार तुजें काळीज उगड खंयच्या मनशा मुखार पुस्तोवच्या आदार दिता म्हणल्यार हांव तुका अखेर पर्यंत पळयता म्हणल्यार आनी संवसारांत पुस्तोडी दौलत असल्या आशेक आशेवन आज तुमकां बुलयता जाल्यार तुजें काळीज ओन्ली देवा मुखार मात्र उक्तें कर परतून म्हणटा की कित्याक तो देव एकलोच आमचो आसरो कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो आमच्या तळा आमी दंप्या एकडे माग्या आयच्या दिसा सुमेची अगणी सकत काकोत पदवी आमचेर दिवन येवदी मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी मागता संवसारांत आमची काळजां जायते फुडें आमी उगाडल्या संवसाराची संवसाराची एडवायस जावं फ्रो संवसाराची पोकळ्या गजालाक आमी ध्यान दिवन जायते फसोवन पडला जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर आयच्या दिसा हर एक वायट तावन विघ्ना तावन अनवर तावन कोणेय आमकां फसयना जावं दी कोणेय आमकां वायटा कारण जायनाशें तुजें अमोलीक रक्ताचें संरक्षण मागून घेता आसतना सगळ्या वायट तावन विघ्ना तावन अनवर तावन सगळ्या बंदकडे आमकां सुटकाला पळय म्हणून तुज्याले परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज मुल्की विशेष मांडावळ 2 दीस रितीरेंत विशेष मांडावळ सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत सुकाय नासतना एकामेकाक सांगा आनी राती रावंक अवकाश आसतलो थंय आनी तशें राती आराधना आसतलें तशेंच फाल्यां शनवार विशेष रितीन फाल्यां वर्ती मांडावळ आसतली भुरग्यांक तरणाट्यांक दनपार 3 वरां विशेष पेकोणीच्या मागण्या आसतले येया आनी सोम्याच्या मोगान आमी सगळीं एक जावया तशेंच म्हज्या मोगाचें इन्फंट जीजस चर्च जोगेश्वरी इश्ट आयतारा दिसा 15 तारखेर सांजेर 5 to 5:30 प्रेज एंड वर्शीप 5:30 to 6:30 मिस्रीचें बलिदान आनी 6:30 तावन 8:30 विशेष ते आराधना आसतले येया सोम्याच्या मोगाक आमी अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया हांव 4 साक्स दिवंक शेता पयली साक्स म्हाका वांजेल वाचूंक येनातले म्हज्या धुवेन 6 वर्सां पयले वांजेल काणगेन दिल्लो आनी हांव सदांच तेर्च करता तो वांजेल हातीन घेवन तेर्च करतली आतां हांव ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वरीन सकाळी दनपरा रातीक मागणें करन तसा हांवें आयकोन तसा आनी ह्या मागण्या वरींत हांव आतां 25 वडाफोड म्हज्या तोंडान भायपाटा येवन तसा येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवा काळजातान हरगान दुसरे म्हजे केस मस्त जडतले म्हज्या दुवे कडेन सांगले ब्रदर प्रकाशातान वडाफोड काणयोन दी गो म्हणून ताणें वडाफोड काणयोन दिले आनी आतां हांव मागणें करनत आसली पूण आतां म्हजे केस जडचे मस्त उणें जाला तिसरी साक्स म्हजे दुवेची ताका काम हांगा आसलें पूण तें बरें सांबाळ उणें ताका तशें ताणें काम सोडून ते बेंगलोर गेल्ल्या टायमार ताका बरें रूम नातले बरें जेवण नातलें मस्त रडटलें आनी काम मेळचे खातीर मागोवंक सांगलें वडापोड ब्रदर प्रकाशाक सांगून वडापोड घेतले आनी ताणें 10 वडापोड दिले ताका आतां बरें कामय मेळ्ळां बरें जेवणी बरें रूमय ताका फावो केला चवथी साक्स जावन आसा म्हज्या बायेच्या दुवेक सैरिकेचें मागोवंक सांगतले आनी आमी मागोवन आले कुटुंबा समेत
ताका बरी सेरीक जाली आनी बऱ्या तरान काजार जाले, बऱ्या तरान ते गोट आसा. हे सगळे आजाप केल्ल्या धन्य देवा काळ जाता आनी हरगां दिता, होगलाप दिता, महिमा दिता, आराध दिता. आनी आमचे बसत ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बसत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे मागणें आमकां शिकोवन मागण्याची रूच दिल्ल्याक ताका काळ जाता आनी अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रिया. माझी मायर सिरियस आसलेली आनीक तिजे पोटान एपेंडीस फुटलेली. तिका कुमटें व्हरलेलें आमी हॉस्पिटलांत. कुमट्यासून तिका मंगळूर धाडलें डॉक्टरान, कित्याक तिच्या पोटान एपेंडीस फुटलेली म्हणून. मंगळूर व्हरून घेवन तिचें ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन जालें तियेचें. आनीक ऑपरेशन जावन तिच्या पोटान उदीक बी आसलेलें. तियेचें प्रेशर देंवलोलो आनी ती सिरियस आसलेली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हाजे मायचें प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलेलें हांवें. तेणेन म्हाका साम 30 धाडलेलें, साम 10 धाडलेलें, साम 86 धाडलेलें, 7 धाडलेलें आनीक साम 3 धाडलेलें. हें सगलें आमी हांव, म्हाजी भयणी, म्हाजी सगलीं फ्रेंडां आमी सगलें हें वाचतालें. आनी आज म्हाज्या जेजून म्हाज्या मांयक आपडिलें. म्हाज्या मांयक बरें केलें. म्हाज्या मांयक जेजून आपडिलें तिका आयज ती हॉस्पिटलांतसून घारा गेला. ती जेजूक अर्गां दिता आनी महिमा दिता हांव. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेजे सगळे टिमांक सगल्यांक थँक्यू म्हणटा. म्हाज्या मांयक मागलेल्या पासून थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी थँक्यू तेजे सगळे टिमांक. आनी देवाक थँक्यू म्हणटा हांव, कित्याक म्हाज्या मांयक बरें करून घारा व्हेलें आयज. म्हाजी मांय बरी आहा आतां. थँक्यू जिजस. हांव म्हज्या मावशेची साक्ष दिवंक कशें येता. थोडे दिसा पयलीं तिचे मोबायल शेणून गेल्ले आनी ते तिका कितले सोदल्यार ते मोबायल तिका मेळोना. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासतनाच ते मोबायल तिका थोड्याच वेळान मेळ्ळा. दुसरी जावन आसा, तिची मुंबयतून गांवांक येवची टिकेट कन्फर्म जावन नासली. 1 म्हयन्या थावन वेटिंग लिस्टार ती आसली आनी क्रिसमसाक 2 दीस आसतनाच ती टिकेट कन्फर्म जाला आनी बऱ्या भशेन ती गांवांक येवन पावला. तिसरी जावन आसा, तिचे भांगार शेणून पडल्लें आनी कितले सोदल्यार आमकां तें भांगार मेळ्ळो ना. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासतनाच दुसरे दिसा तें भांगार आमकां आमच्याच घरा मेळ्ळा. चवथी जावन आसा, तिजो 8 वर्साचो चिरको तो इस्कालाक वचूंक आयकनातलो, टिचेरीक बी येतलो. पूण ह्या मागण्या वरवीं आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्ल्या वरवीं तो आतां सदां इस्कालाक वयता आनी बरें शिकोन आसा. इतले सगळे उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तुज्या टिमाक बरी भलायकी मागता. प्रेज द लॉर्ड. alleluia, alleluia. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हांव तेरेजा डिसोजा बेळगांवच्यान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हजे न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी साक्ष दिवंक वेळ जालेल्याक देवा लागीं हांव माप मागतां. 1 वर्सा फाटीं डॉक्टरान म्हाका पित्तकोश, गॉल ब्लॅडरांत स्टोन आसात, तिचें ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगल्लें. तें आयकून हांव भियेलीं आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड घेवंक पेटिशन गायिल्लें आनी तें आमी रिपीट करत आसलीं. आतां स्कॅनिंग करून पळयल्यार तें डस्ट बरी जालात म्हणून डॉक्टरान सांगलें. सर्जरी करीचे गरज ना म्हणलें. इतले व्हड अजापां केलेले देवाक हांव अर्गां आनी महिमा दितां. दुसरें अजाप, म्हज्या न्हवऱ्याक वेरिको अल्सर जातात. तें गाय सुकना. तेका बी डॉक्टरान सर्जरी करूंक जाय म्हणलें. तें बी गाय गूण जालें. तिसरें अजाप, डिसेंबर 30, 2022 तारीखेर म्हज्या न्हवऱ्याक मायनर पॅरालिसीस अटॅक जालें आनी आमी त्या वेळार वर्ड ऑफ गॉड म्हणत रावलीं आनी बेगीनच आस्पत्रेक घेवन गेल्या आनी आतां तो बरो जालो. इतले व्हड अजाप केले देवाक अर्गां महिमा आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. आनी वर्ड ऑफ गॉड मागण्याचें इम्पॉर्टन्स कळयल्ले ब्रदर प्रकाश तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं.